शिवसाम्राज्य हांचे वतीन आयज अख्खी संपूर्ण गोवा ट्युरिजम गव्हर्मेंटाच्या वतीन आयज गोंयभर सगळे संपूर्ण शिव जयंती साजरी केल्ली गेल्ली वता. तशीच मडगांवान शिवसाम्राज्य हाचे वतीन, शिवसाम्राज्य in association with Margao Municipal Council and in association with Tourism Department, मडगांवांत आयज भव्य दनपरां अडेच वरांचेर रॅली केल्ली वतली. आनी ह्या शिवजयंतीच्या निमतान आमी पोरूंय बी ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन दवरिल्लें. अंदूय बीन आमी ह्या म्युनिसिपल हॉलान सगळे स्कुलांचे, म्हणजे मडगांवां जितलीं स्कुलां आहा त्या सगळ्या स्कुलांचें ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आमी आयोजीत केल्लें. तुमी पळयलें आसतलें, जवळ 100-110 भुरगीं सुमार हांगा पार्टिसिपेट जाल्ले कडेन उत्स्फूर्त प्रतिसाद ह्या भुरग्यांनी दाखयल्ले कडेन हांव, आमी सगळे चीफ ऑफिसर, आमी सगळे सगळे भोंवताले. पयल्या सगळ्यांनी फोटोग्राफ पळयल्या कडेन सगळ्यांनी बरी प्रतिमा काडिल्ली कडेन आसा. म्हाका दिसता जजीसांकय बरो हार्ड टर्म आसा जज करपाक. शिवाजीचें तांच्यांनी चित्र ड्रॉइंग काडिल्ले कडेन आसा. सगळ्यान पयलीं हांव सगळ्या भुरग्यांचें अभिनंदन करता. सगळ्या भुरग्यां कडेन मारता, तुमी ताळे मारून घ्या आपापल्या हातीर. सगळ्या भुरग्यांचें अभिनंदन करता. छत्रपती शिवाजी महाराजाचें इम्पॉर्टन्स ह्या भुरग्यांक आज कळपाक जाय आनी त्याच निमित्तान हें ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आमी आयोजीत केल्ले कडेन आसा. ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन तांचे ऑलमोस्ट काबार जाल्ले कडेन आसा. ताचो रिजल्ट जातलो आनी रिजल्ट आनी सांजवेळा 4 वरांचेर फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन तसोच मोनोलॉग कॉम्पिटिशन, हाकाय जवळ जवळ 60 काय 62 कितें एंट्री आयिल्ले कडेन आसात. त्यो सांजवेळा 4, 4:15 आमी सकयल माट पॅन्डल घातिल्ले थंय जातले. नावेलीचे आमदार, मडगांवचे आमदार, फातोर्डेचे आमदार आनीक कुडतरीचे आमदार सगळे ह्या ओपनिंगाक हांगा हजर आसतले आनी तांच्या मजगती हें फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आनी हें सगळें आयोजीत केल्लें वतलें. हांव सगळ्यांक परत एकदां तांच्या भुरग्यांचें अभिनंदन करता, खास करून स्कुलाचेय बी, ज्या प्रत्येक स्कुलांनी ह्या पार्टिसिपंट आपल्या भुरग्यांक जाले. आनी आमचे सगळे टोटल स्टाफ म्युन्सिपालिटीचो, including chief officer, AO, ATO, ME आनी सगळो स्टाफ आनी कॉर्डिनेटर बाब साईश हांच्यांनी सगळ्यांनी सामके अथक परिश्रम घेवन एक दोन दिसां भितर हो सगळो प्रोग्राम आयोजीत केल्ले कडेन तांकांय हांव सामकें अभिनंदन करता. कारण येदें व्हडलें ल्हान भुरग्यांचें आयोजन करप म्हणल्यार बरें डिफिकल्ट. तुमी स्टाफाक पळया, सगळीं स्टाफ म्हाका दिसता सकाळीं 8:30 कितें आयिल्लीं. तांकां काल इन्स्ट्रक्शन दिलें, सकाळ फुडें तयारी करा म्हणून. 8क, 8:15 येवन तांणी सगळी तयारी केल्ली कडेन आसा आनी सगळ्या भुरग्यांचें ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनाचें हो कॉम्पिटिशन एक काबार जाल्ले कडेन आसा.